मुगली श्रीधर कामत बांबोळकरा कडेन पयलीं ओळख नाशिल्ली किंबहुना तेगेले बायले कडेन थोडी बहुत ओळख आशिल्ली कारण ती दलाल घराण्यांतली आनी तिगेलो जो काका आशिल्लो आर्टिस्ट दिनानंद दलाल तागेल्यान म्हगेली चड ओळख आशिल्ली त्यामुळे हांव गीताक थोडेफार वळखतालो पूण श्रीधर कामत बांबोळकराली ओळख म्हाका राजेंद्र तालुक्यान करून दिली 1993 सादारण अंदाजार 1993 आमी थंय काम करता आसतना श्रीधर कामत मेळ्ळो आमकां आनी ताणें म्हगेली ओळख करून दिली तेन्ना पसून तो आज पर्यंत 2005 पर्यंत जवळ जवळ 12 वर्सां जालीं 12 वर्सां पर्यंत श्रीधर कामत बांबोळकार आमचे बरोबर वावुरता ताका ताणें बरोबर घेवन आमी पयलू थंय कार्यक्रम सृजन कला शिबीर सुरू केलो तो 1994 तो आज 2005 पर्यंत सारको सातत्यान चालू आसा सुरवातेक काही आजूबाजूचींच भुरगीं येतालीं पूण आतां जवळ जवळ ह्या काही वर्सांक माशेलां साकून आनी दूर दूरची जाग्यार पसून साकून आपल्याले आवय बापूय त्या भुरग्यांक घेवन थंय शिबिरा कडेन येतात बसतात ताचो लाभ घेतात सगळे घेतात हाचे सगळे श्रेय किंबहुना ताणें एकट्यानूच हें केलें अशें न्ही ताणें बरोबर आपले बरोबर जे ताचे सहकार्य आशिल्ले ते सगळे सहकाऱ्यांक ताणें असले शिबिरांक गुंतून दवरले आनी हें आमचे संस्थेचेर कसलोच ताण येनासतना तो करता ताजे बरोबरच ताणें चित्रकलेचो वर्ग थंय सुरू केलो आज तो चित्रकलेचो वर्ग थंय दर शेनवाराक 3:30 वरांचेर सुरू जाता आनी 2 तास चलता भुरगीं जें कितें करतात जवळ जवळ 60-70 भुरगीं शेनवारा येतात आनी जें भुरगीं करतात ताजें प्रदर्शनूय थंय पळोवंक मेळ्ळें आमी कोणाकय पळोवंक मेळटलें कसो तरी चित्र ताजो क्वॉलिटी कितें ताजो दर्जो कितें हें पळोवंकय मेळटा केवळ चित्रकलेचे क्लास घेवपाचो हेतू एक आशिल्लो आनी किंवां हें शिबीर घेवपाचो हेतू मुख्य म्हणजे भुरग्यांक तांगेलो जो वेळ मेळटा तो वेळ कसो सत्कार्य लावचो ताजो क्रिएटिविटी कसो लावचो नाना तरेचे तांकां आवड कशी निर्माण करची हो मूळ हेतू आशिल्लो आनी पुष्कळ अशें दिसता की तो हेतू साध्य जालो म्हणून ह्याच बरोबर जेन्ना 1997-98 हळूहळू तागेलो म्हाका जास्त सपोर्ट मेळत गेलो तागेली मदत मेळत गेली तागे सहकार्य मेळत गेलें तशें तशें आमी थंय बाल विकास दत्तक योजना म्हूण सुरवात केली ह्या दत्तक योजने सुमार 97 फक्त 2 भुरगीं आमी घेतिल्लीं पूण आज त्या योजने खाली बांदोडा ग्राम पंचायतींतील जवळ जवळ 53 भुरग्यां त्या योजनेंतलो फायदो घेतात 50 भुरग्यां आहात 12वी पर्यंत 2 भुरगीं आहात कॉलेजांत आनी 1 भुरगो इंजिनियरींग कॉलेजांत शिकता ही सगळीं पुढाकार श्रीधर कामत बांबोळकर आनी तेगे बायलेन गीता बांबोळकरांनी घेतिल्लो आसा म्हाका हें सगळें तेगे कार्य करीत आसतना 2-3 गोश्टींचो दिसलो एक स्वभाव तेगेलो दिसलो स्वभाव म्हणजे कितें हें सगळें करता आसतना हांवें केलें अशें ताजे तोंडांतल्यान केन्नाय आयलें ना किंवां ताजें श्रेय आपल्याक मेळचें अशेंय ताका केन्नाय दिसलें ना फाटल्यान रावन जर काम वेवस्थीत जर जायत तातूंत आनंद घेण्याची प्रवृत्ती तेगेली दिसून आयली आनीक अशे तरेचो कार्यकर्तो मेळप म्हणजे एक संस्थेचें भाग्य आसता संस्था मोठी जाता ताजी फुडें उत्कर्श जाता हो केवळ असले कार्यकर्ते मेळत म्हणून आमी ह्या संस्थेचें भाग्य अशें की ह्या नागेशी फोंडा भागांतले जवळ जवळ 7-8 कार्यकर्ते ह्या संस्थेक लागले म्हणून आमचे सारकी मनुश्य उंटार बसून ह्यो शेळयो हाकूं शकले ह्यो 3-4 कार्यक्रम उपक्रम हे सगळे जे आज प्रामुख्यान ओळखले जातात स्नेह मंदिराचे कार्य अशें निगडीतात हे सगळे श्रीधर कामत बांबोळकरच्या सहकार्यान ताजे मदतीन आणि ताणें पुढाकार घेतिल्ले म्हणे आम्ही करू शकले सृजन कला शिबीर चित्रकला चित्रकलेचो वर्ग ताजे नंतर अनेक स्पर्धा थंय जातात त्यो तांचे चित्रकलेचे प्रदर्शन आणि प्रमुख म्हणजे ही बाल विकास योजनेची दत्तक योजने जी पळय आहा ही हे सगळी काम करपाक तागेलो पुढाकार घेतिल्लो एक मनुष्य इतलो सातत्यान गेले 12 वर्सां एका संस्थेशी निगडीत रावता हाजे प्रमुख कारण तागेलो प्रकृतीचो आनी स्वभाव धर्म हें आसा तागेलो मुळता स्वभाव फक्त कामा कडेन लक्ष दवरपाचो आनी स्वताची पब्लिसिटी करून घेवची किंवा स्वताची जायरात करची किंवा स्वता फुडें व्हरचो किंवा स्वता खंय खुर्चेर बसून तातूंत ताजें श्रेय घेवचें जो मनुश्य श्रेय घेवपाक फाटल्यान रावता तो यशाक कारणीभूत जाता हें ताजे कडेन पळयतकीर कळटलें श्रीधराचो स्वभाव हो मनमेळावो आहा दुसऱ्यां कडेन सहकार्यान वागपाचो आहा विनाकारण कुदां कादळ करून भांडण करून किंवा कसल्या ल्हान सहान गोश्टीक वेगळेंच महत्व दिवन कार्याची हानी जायत अशें तागेली एकूय घटना हे गेले 12 वर्सां जाली ना ताग्या स्वभावा मुळे पुष्कळशें आमकां हें काम सुलभ रित्या करणें शक्य जालें
श्रीधरान म्हाका एक आश्वासन दिल्लें आशिल्लें 3 वर्सां पयलीं, एक अशें खंयच्या तरी आमी एक वीक मोमेंट म्हणना पूण अशें भावनेचें भराक म्हणना, परंतु ताणें तें लेखी आश्वासन म्हाका दिलें. तातूंत ताणें म्हणिल्लें की आपूण जेन्ना पळय निवृत्त जातलो तेन्ना तुका पूर्ण वेळ आमी दोगांय जाणां तुगेले संस्थेक आमी वावून घेतली आनी काम करतले म्हणून. हें तागेलें आश्वासन म्हाका खुबूच कितें दिलासो दिवन गेलें. इतलें न्ही, ताणें म्हाका उभारी दिली किंबहुना आज जर ही दत्त योजना आसा जाल्यार 3 टप्प्यां आमी चलयतात. ही 12वी पर्यंत भुरग्यांक, ताजे नंतर कॉलेजांतली भुरग्यांक आनी ताजे नंतर हायर एज्युकेशन इंजिनियरींग मॅडिकल कंप्युटर किंवां मॅनेजमेंट अशें भुरग्यां खातीर ह्या तिनूय योजनांक फुडें जर वाड करपाची जाली तर कार्यकर्त्यांची अतिशय जरूर लागतली की त्या भुरग्यांक मोटिवेट करणें, तांकां कावन्सील करणें आनी तांगेलो सगळो रिव्ह्यू घेणें हाका खूब वेळ लागता. अशे तरेचे जर कार्यकर्ते मेळत तर ह्यो योजना फुडें हांव भौतीक ताका घेवन करतलो तें शैक्षणीक आनी असले कार्यांकच घेवन फुडें करपाचें आसा. तें घेवन ताका घेवन ताचो ताणें शेअर ताणेंच घेवचो पडटलो.